तोबित तिसरो आविसूर म्हज्या दुकांत हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणी केली. सर्वेश्वरा तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कोरण्योय प्रमाणीकपणाच्यो सगल्यो तुज्यो वाटो काकलूत आनी सोत आनी तूं नितिवंत नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांत नितीचे. देखून सर्वेश्वरा म्हजो उगडास कोर दोयेन म्हजेर नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास्त लावं नाका. आमी तुजेर पातोक केला आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचें लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिली गुलामपणाचे आनी मरणाचे स्वाधीन तुवें आमकां केली. आमकां तुवें शिंपडायली त्या सगल्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो खेबाड्यांचो आनी केळण्याचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिली. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात ना म्हूण तुजे मुखार स्वता परमणे आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास लायताय तेन्ना सगले तुजे निवाडे सारके. देखून हाता म्हजे सोरी तुका जाय तें कोर तुजे खोशे परमणे म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायर सरून परतून हांव दुल्लींत वचूंक सोदतां कित्याक जिवोचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें. बेश्टोच म्हज्यो केण्यो मोस्कोऱ्यो करतात देखून भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेश्वरा तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां. म्हज्या सासणाच्या घरा म्हाका वचूं दी म्हजे वेली तुजी नदर काडूं नाका. सारा त्याच दिसा मेदियेच्या एकबाताना गांवांत साराक रागेलाचे दुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायचे चाकोरनीन तिका अपमान आयली. तिका 7 फावटी लग्न केल्ली आनी आस्मो देवसान ह्या सगळ्यांवन पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका पाटल्यान एकाक तिचे लागीं घोव बायल कशी एकवटचे आदींच जिवेशी मारलोले. चाकोरनीन म्हळें होय तुज्या घोवांक तुवेंच जिवेशी मारल्याय. तुका 7 घोव आसले आनी एकल्याय सोवें तुवें दादोसपण भोगूंक मेळोंक ना तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय. ते मेले देखून तांचे बराबर तूंय मोर. तुका पूत ना म्हूण धू पुर्यान जल्मलोली पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती खोतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें ना लोक ह्या कोरण्याचो जबाबदार म्हज्या बापायक करून ताका अशें म्हणटली. तुका फकत एक अपुर्बायेची दू आसली पूण दुर्दोयान तिणें गोळ घेतलो. मातार पिरायेर म्हज्यान म्हज्या बापायक दूख दिवंक जायना. हांवें अशें केल्यार तो फणांत पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जाल्यार अदीक बरें. पूण म्हज्या जिवितांत केण्यो आयकुचे सुवातेर म्हजेर मरोन धाड म्हूण सर्वेश्वरा लागीं मागल्यार चड बरें अशें चिंतून जोनेला वाटेन वडून आनी आपले हात विस्तारून तिणें हें प्रार्थना केली. तूं सदैव काकलूस सरा देवा
तुझे नाव सदांच सर्वदा सदोई जावं आनी तुझी सर्वई रचना तुका सासणाक दिनवासूं आनी आतां तुजेशी ओडून म्हजे दोळे तुका उबारता तुज्या उतरान म्हाका संवसारांतली काडून उडय म्हज्यान आनीक अक्कमानाची उतरां आयकूंक जायना सायबा हांव निर्मळ म्हूण तूं जाणय खंयच्याच दादल्या लागीं हांवें संबोन जोडूंक ना ह्या परदेसांत तुज्या वो म्हज्या बापायच्या नांवाची हांवें बेपरवा करूंक ना म्हज्या बापायची हांव एकलीच दूं ताका आनीक दुसरो दायजी ना जाका हांव रावूंक फावो ताका आनीक भाव ना एकूय सोयरो पुर्यान ना सात घोव आयज पुर्यान इबाड जाले आनीक कित्याक हांव जिवी रावूंक जाय तर म्हजो जीव काडूंक तुजी खोशी न्हय जाल्यार दुयेन म्हजेर नदर घाल आनीक हाबरू काडटली उतरां हांवें आयकूंक निर्मिनाका हे पावटी तांचे दोगांयचे मागणे बराबर देवाचे मोहिमे मुखार पावले आनी दोगांयच्या गोरजांक पावूंक देवान राफायलाक पाठयलो ताणें आपल्या दोळ्यांनी देवाचो उजवाड पळोवन ताणें तोबिताच्या दोळ्यांच्यो धोव्यो तिकल्यो काडूंक जाय आसल्यो आनी सारा रागेलाचे दुवेक ताणें तोबियास तोबिताच्या पुताक व्हंकल करून दिवंक जाय आसली आनी तिका आस मदेउस सगळ्यांहून पाश्ट देंवसाराच्या ताब्यांतली तिका सुटोंक जाय आसली आनी कोणाक न्हय पूण एकल्याच तोबियासाक सोतेन ती फावो आसली तोबीत आपल्या तारांगणांतलो घरांत परत येतालो त्याच वेळार रागेलाची दू सारा आपल्या वयल्या कुडांतली सकला देंवताली आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.